या बेतीन फेरी आणि हे हांगा पळया तुमकां आतां हांगासर एक आमी मिटर दाखयता. कसो गेला असो वचून कोणाक हो कसो हो तेजे कोण पयशे फारीक करता मिटर तेंचो जाल्यार भायर कित्याक इतले एसी चलता कोण इंजिनियर पयशे करता वा कोण मिनिस्टर पयशे खाता. ताराबाई नमस्कार आणि येवकार तुका. ताराबाई हे 2 दिसांनी पॉवर मिनिस्टरान एक धमकी बरी एक गोंयकारांक एक तेणी हे दिला स्टेटमेंट दिला. तो म्हणटा की 7 दिसांनी समज तुम्ही बिलां भरना जाल्यार तुमची आमी लायट कट करता म्हणून. तेजेर कितें म्हणटा तूं? वाडे खंय मरे अक्कल बुडी म्हण पळय आसा न्हू ती पळय अशी. हो मेलो पयलीं जोकर खंय पळयता थंयसर इस्पिकाच्या पानांक तो लागता तसो खंयचोय सरकार येयल्यार ताका पयलीं लागता. लोकांच्या कुस्तार वो जी येता आं तेंचे कडेन कितें आसलें आनी कितें ना. पयना आमची भिवपाची करत बेश्टो स्कुटरीन भोंवताले लायकी नासलेली एक कार घेवपाची. आज हेंचे कडेन भाटां बेसाय करोडांनी पयशे बिशे हेंचो जाला आनी जेंचे खाता म्हणजे लोकांचे खाता लोकांच्या कोस्तार तुमी जगता. उदक तुमी लोकांच्या कोस्तार घर तुमच्या लोकांचे कोस्तार तुमचे राणे शेणे सगळे आसा ते सगळे लोकांचे कोस्तार आनी लोकांकूच धमकी दिता. हांवें आतां तुका व्हिडियो दाखयला पळय तो व्हिडियो पळयला ते बेतीन हे आसा पळय आमचे कॅसिनोच्यो फेरीबोट आमची आसा त्या फेरीबोटा कडेन थंय मिटर आसा. हेज्या पयलीं सुद्दां कोणें एकट्यान व्हिडियो केल्लो हांवें बी दाखयल्लो. हो मिटर थंय कसलो हो मिटर थंय आसा आनी हेजी लाखांनी बिलां आसता. खंयचो मिटर हो असो बेतीन त्या फेरीकट दवरला. हे ते इंजिनियर न्हू तेजी बिलां खाता तेजें स्पश्टीकरण दी म्हणून सांग लोकांक. त्या जोकराक सांगपाचें की बाबा अशें ढवळत रावं नाका ढवळत लोकां मदीं रावं नाका. तुज्या डिपार्टमेंटान कितें चल्लां तें पळय आं तुज्या डिपार्टमेंटान एक जे तेंची तूं पळयशी दुकानां घेतात खंयच्यो गाडयो घेतात खंयसून येता पगार कितो राशिनी आसा आनी हेका मेल्ल्याक लोकांच्यो कुस्तार हो सगळे घेता बिता आनी लोकांकूच धमकी दिता. हे ते कंपनी पळय आसा त्या कंपनीचे लाखांनी पयशे आसा मरे. हेच्या पयलीं स्कॅम जाल्लो खबर ना. आतां हो स्कॅमी हो दुसरो स्कॅमी लोकांक आपल्या स्टाफांक फुडें घालता आनी आपूण शेत मारता. लोकांची 7 दिसां भितर लायट कट म्हणटा. आसा हिम्मत जाल्यार दाखय. आसा हिम्मत तर दाखय 7 दिसां भितर लोकांची कट करपाची. मागीर म्हाजे कडेन कितें कितें आहा पळय न्हू तें बी हांव दाखयता. आमदारांच्या घरांनी एदी व्हडलीं व्हडलीं बिलां जाल्लीं आसा. केन्ना घेतल्या रे तुवें? रस्त्या वयली लायटी बेश्ट पेटोवन दवरता. हे वेस्ट जाता ते खबर ना तुका? तुम्ही रस्त्यावयली लायटी म्हणटा ते रस्त्यावयली लायटी स्ट्रीट 24 वरां ना ते आता कंझ्युमर कोण आसा पळय तांकां बिलां येता ती. लोक म्हणजे सगळे हाडून लोकांच्याच हाड्ड्यार तुम्ही मारता. रस्त्यार सगळी लायट तुमचे ऑफिस जे आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे ते ऑफिसर येवचो आहा 4 वरां पयलीं एसी चालू कित्याक इतली कितें हें जाता. घरा कडेन भिकारे तुमी हांगा येवन सगळे लोकांचे कुस्तार खातले आनी लोकांक धमकी दितले. आसा हिम्मत जाल्यार दाखय. मागीर हांव ते कुंडय वेर्ना मागीर हांगासर म्हापशा तेवटेन ते सगळे कंपनीनी पळय बिलां आसा पळय न्हू ते सगळे हाडटले आनी तोंडार मारतले. ती बिलां पयलीं मरे लोकांच्या घरा कंपनीन भोव लोकांक त्रास करच्या परत लोक तुमकां वोट मारता लोक तुमकां हाडटा म्हणून ते तांबड्या गाडयेच्या हितून तुमी भोंवता झेत मारपाक. ती पयलीं काबार करा आनी मागीर उलय. दुसरी गजाल आनी एक सांगता हेंचे आतां असले नखरे पळय आसा हांकां हांव ताका त्या जोकराक एकूच सांगूंक सोदता कितें म्हणून तूं मरे MLA जायनासतना राव. तूं MLA जायनासतना राव मिनिस्टर जायनासतना राव. तुजी हालत कितें जाता ती पळय.
तू लोकांच्या ताटान जेयतलो, लोकांगेर जेयतलो आणि लोकांच्याच नांवांनी बोबो मारतलो. लोकांच्याच नांवांनी बोबो मारतलो. कसली रीत जाली? तांकां कितें जाल्यार ताका थारो आसा, खंयचोय गव्हर्मेंटान चिटकता. तो तेज्या भावाक सुद्दां वयर काडूंक सोदिना मरे. तेज्या भावाक स्वताच्या वयर काडूंक सोदिना तो. कित्याक? ताका जाळ आसा भावाची सुद्दां. एमजी काबार केली मरे हेणें. एमजी काबार केली स्वताच्या घमंडाक लागून आनी आतां तो काबार जावपाचो उरला. कितली दुख्खाची गजाल आसा. तेन्ना आमी वेर्णा फॅमिली एकटी पळयत जाल्यार तेजो 400 रुपयाचो बिल तेणी भरूं ना म्हणून तिची लायट कट केली. आनी व्हडले 400 व्हडले लाख असल्यार जाता. व्हडले व्हडले भांडवलदार आसा, व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, तेंची आजून करोडाची बिलां आमकां गोंय सरकाराक येवना. तेच सांगता न्हू. 400 रुपया तांकां चड. ते सिलिंडराची गजाल पळयना. 400 रुपयान सिलिंडर आसले तेन्ना बॉब मारूंक रस्त्यार देंवताली तेंच्यो बायलो. आनी आतां तांकां 1000 वयर जाली ती बॉब मारना. ती रस्तात म्हणून तेन्ना बॉब मारताली. आतां ना. आतां 400च्या बिलाक लागून गरिबाचें घर मोडलें. 400 म्हणून ताका सांगलें हांवें, तूं MLA जायनाका, तूं मिनिस्टर जायनाका आनी बस घरा कडेन. पळयता तुका तूं कितले दीस जियेता आनी कितले दीस जेता. हांकां चंद्रार धाडपाचें मरे गरज आसा आनी देव करतलो हेंची पाड घालतलो कशें तें. 400 रुपयाक लागून 400 लाख आहा मरे. लोकांचे पयशे ते कंपनीन बी लोकांनी दिवपाचे आहा. व्हडले व्हडले लोक मिनिस्टराक घट म्हणून भितुल्या भितूर सगळे डायरेक्ट हे बी घेतलेले आसा. त्या ऑफिसान बी कितें केल्लें आसा. आतां तुका हांवें मिटर दाखयलो तो बेती हेजो. अशे कितले तरी तेंचे मिटर आसतले जे भितुल्या भितूर म्हयन्याच्या म्हयन्याक त्या इंजिनियरांक त्या ढवळ्याक त्या सगळे पयशे मेळटा आसतले आनी गरिबाचें घर मोडटा. जेच दाखयता गरिबांक लायट कट करून दाखयता. जे कापासतात आहा तुका कट्ट्यांची माळ घालूंक जाय. जेची खावी पोळी त्याचीच वाजवावी टाळी असलो जाल्यार तूं वाडे वाडे अक्कल बुळे मेळ्याचे लोकांक त्रास करपाक उगडास दवर. फुडें आनी देव तुका आतां तुजे भरले दीस तो घरा कडेन ओगी मातसो समाधान. लोकांक अपुरबायेन सांग तुमी भरात पयशे. भो मरे ते कंपनीक आसा हिम्मत थंय बरें वचून भितुरले भितूर सेटींग करता मरे. 50% तुमच्या घरा कडेन आनी 50% तांकां माफ. ते भायले लायट घेता म्हणटा तुका कापासतात ना. तुज्या गोंया भितूर लायट चालू करपाची आसा तुका हिम्मत. PWD काबार केल्ली मेल्यान. आतां हे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट काबार करून ते वर्कर आसा पळय तांकां गणबूट दिना, तांकां ग्लोव्ज हातीन दिना. ते बाबडे तसले आपले हाडून कामां करता. तेंची धड वेवस्था करिना तूं मेल्या. आनी स्वताच्या स्वार्थाक लागून तूं 7 दिसांनी कट करतलो. आसा हिम्मत जाल्यार कट कर. आसा हिम्मत जाल्यार कट कर मेल्या. पाड पडला तुजे.